असलेल्यांक शांती मागली. आता ही क्रिसमसाची गितां आमी गायन करता आसतना देवपुताक नितीच्या सुर्याक अनकार दवंडोवच्या जेजू क्रिस्ताक आमकां दिल्ल्या धन्य देवाक आमी महिमा दिवया. जेजू हाडून आयिल्ली शांती समाधान एकामेका मागया. देवाचे आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे इश्ट जावन शांती आपणावया. भावार्थ्यानो येया. देवान मनशाचो मोग केलो आनी आपूण मोग म्हणलें बेतलेमाच्या बाळका मुखांत ताणें आमकां कळयलें. तो जावंक पावो राय गवळ्यांचो आनी आमा सर्वांचो. येयात तुमी सर्व भावार्थ्यानो बेल्या शहराक आनी उडकी मार आख्ख्या संवसाराक, कित्याक आयला तुज्या दारार बाळ सर्गीचो, राय जावन मनीस जाला आंकवारेचे कुशीन. देखून हरसी सर्व लोकांनो तारोकाक आमच्या सोडवंदराक बाळका जेजूक हरसून हें पयलें गीत गावया. भावार्थ्यानो येया. पयली स्वादीक अनुभव समाजीक भार जाल्लेल्या कोणायकी नाका आसलेल्या त्या गवळ्यांक मेळटना देवाचो अनिरीक्षीत स्पर्श तांकां जालो आनी ह्या स्पर्शान तांकां लाभलो अपरिमीत संतोश. ते राती ते आमी संतोशया, आमी उल्हासया, कित्याक आमकांय सोडवणेची बरी खबर हाडून आयिल्ली भागी रात ती. जेजू मुखांत्र देवाच्या मोगाचो स्वादीक स्पर्श दिल्ली मधुर रात ती. हे रातीचो उगडास जिवोकन गावया गीत स्वादीक रात.
जेजू बाळोक आमकां फावो जालो. मोरयेन देवान दिल्ले सोडवणेचे योजनाक सहमत दाखयली आनी तिका देवाच्या पुताक उस्क्यार केळोवचे भाग लाभले. संवसाराच्या खंयच्याय स्त्रियांक मेळनातले भाग मोरयेक मेळ्ळे. तिचे तावन जल्मालो बाळ सगळ्या मनशा कुळाचो सूर्यो जालो आनी सर्व मनशांक पातकाच्या गुलामपणांतावन सुटयले. मोरयेक जेजू बाळकाक केळोवचें मेळिल्लें व्हरतें भाग नियाळया आनी गावया गीत मोगाळ मोरये. बुडोवन आसच्या मनशा कुळाक जेजूचो जल्म नवो बरवोसो दिवंक पावलो. ह्या पासत संवसारान जेजूक विविध थरान ह्या संवसाराक स्वागत दिलो. अंतराळार एक अद्भुत नेकेत्रान सगळ्या संवसाराक ताचे जन्म परगट केलें. देवदूतांनी गायना मुखांत्र ताची महिमा वाकणली. सादे गवळी जेजूच्या जल्मांतय चड संतोश पावले. उदेंतीचे तेग रायांच्या रायाक देखूंक सकले. देखून आमी जेजू क्रिस्ताक नामान करून गावन कोंकणी आनी इंग्लीश गीत ही रात निदान ओ होली नायट.
मोरये बाळ जावंक पावला. दुर्बळकाय आनी खालतीकाय पांघरून गर्दनाच्या गोट्यान ताणें जल्म घेतला. दैवीक सळकाक आपल्या बाळकाक आपल्या उस्क्यार खेळोवची मोरी माय बाळोक जेजूक जयो जोंपी गायता. जयो जयो बाळा जेजू तुका. मोरये संगी मेळोन आमी एका मोनान बाळोक जेजूक वंदया आनी ताच्या जल्माचो खरो संदेश ह्या संवसाराक प्रगट करूंक प्रयत्न करया आनी गावया निमाणें गीत जेजू बाळोक जल्माला. आमी इगर्जे भितरच बलिदान भेटयता. भायर आसलेल्यांक मिसाचें बलिदान पळोवची वेवस्था केल्या. कुमगार खाणगेतनाय तुमी लायनीर येवचे, अंतर सांबाळ लायनीर येवचे. स्वयंसेवक तुमकां कुमक करतात. सगळें कार्य भक्तीन जावंक तुमचो सहकार हांव मागता. व्हडा संभ्रमान हे फेस्त आमी आचरण करया. जेजूक आमच्या काळजांत परत जल्मोवंक ताका जागो करया. आयच्या मिसाच्या बलिदानाची इतिहासा वाचून सांगता. देवान केल्या उपकारांक मीस भेटयतात. एरल आनी एलरॉन साल्डाना तांचो जल्मा दीस सांतान नावाडो. रोनाल्ड आनी अविटा मस्केरेनस सान फ्रांसीस सावेर वाडो. हेरेन जोस्वा सान बोस्त्यां वाडो. वलेरियन कॉन्सेसो आनी कुटाम सान पावल वाडो. कीर्ती स्नेहा मैसूर. मारिया डिसोजा होली रोजरी वाडो. विक्टर लसरादो इन्फेंट मेरी वाडो आनी अर्गां मिस्तिल्यान तांच्या ते बसत आमी बलिदान भेटयता. तशेंच आमची अर्गां ते मुखार हाडया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेवया. आयच्या ह्या संभ्रमाक मुद्दम रावल्यांत आलिस मिनेजस आनी कुटाम नित्या दरवाडो. स्टॅनली डिकुना सान फ्रांसीस सावेर वाडो. रॉनी एन अविटा मस्केरेनस सान फ्रांसीस सावेर वाडो. जोकिम डिसोज आनी कुटाम क्रिस्त्राय वाडो. रिचर्ड टावर आनी कुटाम सान जोकिम वाडो. डेसा फॅमिली होली फॅमिली वाडो. मचादो फॅमिली होली फॅमिली वाडो. विनिफ्रेड डिसोज आनी कुटाम मदर तेरेजा वाडो. तशेंच आमकां आयच्या ह्या फेस्ताक थोड्यांनी आदार दिला. विनिल्डा पिंटो सांबाजील वाडो 5,000 रुपये. आपणाचें नांव नाका वेलंकनी वाडो 5,000 रुपये. आनी हेरां थोड्यांनी जायती रितीन सेवा दिल्या
तांचो वावर भेटयला आयचो दीस संभ्रमान जावचे खातीर सर्वां पासत ह्या बलिदाना वेळार आमी मागता भक्तीपणी ह्या बलिदानांत आमी भाग घेवया भोव अपुर्बायेन रितीन क्रिसमस कॅरल गायन जालें गायन मंडळी आमकां आमचे काळजामाना देवाची उबारूंक आदार दितात कितें खंयची गितां तुमकां कळीत आसात ते व्हडल्यान तुमी गावचे आनी सगळ्यांनी जागे आसून सांजेचे मीस जागरणाचे मीस जागे आसून आमी भेटोवया सोमयाचो जल संतोष काळजान संभ्रमया आतां मिसाचें प्रस्तावन आयकुया उपरांत ह्या जाग हांगासर मिसाचें बलिदान भेटोवंक येतात मोगचनो सोम्या जेजूचो जल्म संभ्रम आचरण करूंक आमी सोमेस्त ह्या देव टेंपलांत संगता जमल्या आयची देवस्तुती फळयांनी गुट लावन कावनेत न्हिदायल्या बाळकाची सोदना करया म्हणलो संदेश दिता बेतलेहेमांत जल्मल्ल्या जेजू बाळकाक सोदून काडच्याक देवदूतांनी गोवळ्यांक दिल्लो गुर्त फळयांनी गुट लावन कवनेत न्हिदायल्लो एक बाळक तुमकां मेळटलो आजून आमच्या जेजूक भेटोवंक तसल्याच जाग्याक वचूंक जाय देखून हे संभ्रमीक मिसा बलिदान भेटोवन असायक स्थितींत आसच्या मनशा जिवांनी जेजूक भेटोवंक जाय असची कृपा मागया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकफोट तुमचे सगळे आसूं ख्रिस्त ते मोगाळ भावनो आणि भयणीनो जेजूच्या जल्माची परब आचरण करूंक या भोव पवित्र टेंपलांत या येवकरिस्ताच्या मेजा भोंवती आमी हाजीर जाल्या देवाचो एकलोच पूत ह्या संवसारी येवन मनशा रूप घेवन आमचे मदें जियोवंक आयलो पातकाच्या काळोखांत जियेतल्या लोकांक उसवाड कसो तो आयलो तो मनशाचो मोग करता देव मोग म्हणलें सर्व जनांगांक तो दाखोवन दिता पिडा शिडा ताणें ववयली देवसरांक धांवडायलें देवसराच्या गुलामान सोडयलें निराशेंत आसलेल्यांक ताणें प्रकाश मागलो ह्या मोरिफात सर्व परजांक उसवाड जावन जेजू आयलो आज जेजूच्या जल्माची परब आचरण करता आसतना आमचें मागणें जावं दी तसो जेजू आमच्या काळजांत परत जल्मोन येवं दी तसो जेजू आमच्या कुटुंबांत परत जल्मोन दी
तोच जेजू आमच्या समाजांत जल्म दी. साबा दिसा तावन जेजूच्या जल्माच्या ह्या फेस्ताक आमी तयारी केले आसता तो संतोष न्हीज जावन आमच्या काळजान आमी भोगया आनी संतोष भरीत काळजान हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी फुडें सरया. हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक फुडें वेताना आमचें उणेपण आमचें पाताक वळखून घेवया आनी आमची पातकां वळखून घेवया. आमची पातकां वळखून संगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोबड अपराध. ह्या बसून भगेवन सदां सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों.
सर्गींच्या बापा, ही भोव पवित्र रात खऱ्या उजवाडाच्या परजळान तुवें भरली. कित्याक आयच्या राती तुज्या एकल्याच पुता काळोखान बुडलेल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलोय. गोरवांच्या गोट्यान तो अंकवार मरेचे अस्कत बाळ जालो. तरी तोच तुजे सारको व्हड आनी पदवेदार सगळ्या संवसाराचो धनी म्हूण आमी तिरबावरतान सत मानता. देखून एक दीस सरकार ताच्या सांगात संपून उजवाडान तुजी महिमा आनी संतोष बगूंक आमकां वर म्हूण आमी मागता. त्या आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससना. इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. काळोखान चलतेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो. मरणाच्या सवळेच्या देशान रावतेल्यांचेर एक उजवाड पांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलय, तांचो संतोश सोडयलय. लुवण्याच्या समायर संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात. तशें ती तुजे मुखार आनंद बरी जातात. कित्याक मिद्यानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें ताचे बाराचें झूं, तांच्या खांद्या वयलें लांकूड, तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयले. धरणीर जणजळटली सगळीं पायतना आनी रक्तां लोळयल्लीं वस्त्रां उलपोवन वेतेलीं आनी उज्याचो ग्रास जातलीं. कित्याक एक बाळक आमकां जल्माला, एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांदार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां विस्मीत बुद्दिनार, पदवेदार देव, स्नेस्नीक बाब, शांतीचो कुंवर. ताचो अधिकार वाडत वयतलो आनी ताच्या राजान सदां काळ शांती आसतली. दाविदाच्या सिंहासनार बसून तो आपलें राज चलयतलो. आतां तो नित्यकळी न्यायनितीन आनी प्रामाणिकपणान ते राज सोतीर करतलो आनी सांबाळटलो. दलबराचो सरेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर हें. Del salam unsha
बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाळ बाबा, सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. सर्व अधर्म आनी संवसारी आशा सांडोवन ह्या संवसारांत मितीन नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सोडवंदार जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरीत येण्याक बागी बोरवोशान वाट पळोवन रावोंक ती कृपा आमकां शिकयता. आपणाक ताणें आमचे पासून बलिदान तसो भेटोवन दिलो. सर्व खोटेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवाता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उबरेता तसली एक पर्जा विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें. देवाचें उतार हें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. त्या दिसांनी आगोस्तूस चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी संवसाराचें जनगणन करूंक जाय म्हणून फर्माण धाडलें. हे पयलें जनगणन क्विरीन सिरियाचो अधिपती जावन आसल्या काळार काडिल्लें. देखून सोमेस्तां आपलें नांव दाखल करच्याक आपआपल्या स्वंत गांवाक गेलीं. जुजे दाविदाच्या घराण्याचो देखून गलिलियाच्या नजरेत शहरांतावन जुदेयांत आसलेल्या दाविदाच्या शहराक बेतलेहेमाक आपलें नांव दाखल करच्याक गेलो. ताचे लागीं करार जाल्ली ताची पतीण मोरी ताचे संगता गेली. तोबळो ती भरलेली गर्भीण. तिथंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी आपल्या प्रथम भुरग्याक एक पुताक प्रसूत जाली. ताका तिणें फाळयांनी गुटलावन एक खावडेंत न्हिदयलो, कित्याक चात्रांत तांकां जागो मेळोंक नासलो. त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळे जागे रावून आपल्या हिणाचेर रातीचे राखण करनासले. थोबळेक आसताना सबेस्पराचो दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोंवती फांकलो आनी ते भियान तरतरले. तो दूत तांकां म्हणालो, भियेनाकात. पळया, सगळ्या परजेक व्हड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां. आयचे राती दाविदाचे नगरी एक तारक जल्माला, तोच क्रिस्त सोमी. आनी हो तुमकां एक गुर्तू, फाळयांनी गुटलावन खावणेंत न्हिदयलेलो एक बाळक तुमकां मेळटलो. तितल्या रेखासताने देवदूता सांगाता सर्गेच्या दरबाराचो व्हड एक जोमो दिश्टीक पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो, महिमा देवाक, अति उन्नती
आनी शांती देवाक मानवल्यात त्या मनशाक संवसारी. देवाचे उदार ये जेजू बाळकातय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो आनी भुरग्यानो, इवांचो काळ तो सांज जाताना थंड वारें वाळटाना मनशाक घरांत हावन भायर पांय दवरूंक कश्टाचें जाल्लें. जर मनशाकच येवं तडवोंक तांकां ना तर मोनजाती आनी सुकण्याची गजल कितें म्हणयेत. अशें आसतना एकलो भावार्थी आपल्या बायले आनी भुरग्यां सांगाता कुटुंबां जिवीत जियेव नासलो. मुक्तिवंत मनीस तो आयतारा मिसाक येतालो, पवित्र सभेचे कायदे तो पाळटालो. पूण ताचें तें एक उणेंपण आसलें कितें म्हळ्यार देव मनीस जावन संवसारी येवचें साध्य ना. देखून हर एका वर्सा नातालाच्या फेस्ताक तो मिसाक वचनातलो. कित्याक देवान मनीस जाल्लो दाखलो चरित्रेन ना, मनशान देव जाल्ले दाखले चरित्रेन आसात. देखून देवान मनीस जावंक साध्य ना आनी नातालाचें फेस्त देवान मनशा रूप घेवन येवचें फेस्त. देखून तो फेस्ताक वचनासतना घरास रावता. पूण ताची पत्नी आनी भुरगीं रातीच्या मिसाक गेल्लीं. वो दारां आनी बागलां घालून हिवेचे दीस देखून तो भितर न्यूजपेपर आनी पत्रिका वाचून आसतना ताच्या घराच्या जनेलांक आनी बागलांक कोणेंगी एक बडे येयल्ल्या बरी ताका आवाज आयकता. देखून तो लोव जनेल उक्ते करून पळयताना कितें पळोवचें. युवांत तडवोंक जायनासतना सुकणीं आसरो सोदून बागलांक आनी दारांक बडोवन घरा भितर येवंक आशेतालीं. ताका बिरमोद दिसली. घरा भितर सुकण्यांनी आयल्यार गलीज करतात म्हणून तो गोट्याचें दार काडटा आनी लायट घालता आनी सुकण्यांक गोट्यांक आसरो दिवन तांचो जीव राखूंक तो प्रयत्न करता. पूण मोगाचें न्हू, ती सुकणीं गोट्या लागीं येतात, मनशाक पळयलेंच ती फाटीं धांवतात. उपरांत ताणें चिंतलें कांय थोडें खाण घालें जाल्यार खाणाच्या आशेन कोणी सुकणीं येतीत आनी तांचो जीव वाचोवंक सोगता तांचे जीव तडवोंक गोट्यांत इल्लेशे ऊब तांकां मेळत म्हणून तांकां खाण घालता, भातांनी घालता. सुकणीं येतात, मनशाक पळोवन फाटीं धांवतात. एकच एक सुकणें गोट्याच्या भितर वचोंक ना. त्या मनशाक बिरमोद दिसली त्या सुकण्याची आनी एक घडी भर तो चिंतूंक लागलो, जर थोड्या काळाक हांवें सुकण्याचें रूप घेवन त्या सुकण्यांक गोट्या भितर येवंक आपयिल्लें जाल्यार खंडीत जावन सक्कट सुकणी भितर येदी आसली. हय मोगाचें न्हू, सुकणीं मनशाक भियेतात. पूण एक सुकण्यान आनी एका सुकण्याक आपयलें जाल्यार ती खंडीत जावन येतात. अशेंच घडलें मोगाचें न्हू. देवान संवसाराचो मोग केलो आनी पातकांत आशिल्ल्या मनशाक सडवून हाडच्याक ताणें प्रयत्न केले. पूण अशें साध्य जायनातल्या वेळार देवूच मनशा रूप घेवन मनशा मदें मनशा बरें मनशा सांगाता जियोवन सोडवून हाडूंक ताणें येवजन केलें. मोगाचें न्हू, आज आमी हांगासर नातालाचें फेस्त आचरण करच्या संदर्भार आमी एक सवाल विचारूंक जाय. देवा, तूं कित्याक मनशा रूप घेवन संवसारी आयलाय? आनी ह्या सवालाक जाप दिवची जाल्यार कशें त्या व्यक्तीक युवांत मरोंक जाल्ल्या सुकण्यांक बचाव करूंक मोन आसलें, पूण ताच्या मनशा रुपा वरवीं ताका करूंक साध्य जालें नांगी. तशेंच पातकाच्या कोंडांत आशिल्ल्या मनशाक बचाव करूंक देवाकी मौन आसलें, पूण देवाचें रूप दैवीक रुपा वरवीं ताका तें साध्य जावंक ना.
कशें त्या मनशाक हांवें थोड्या घडयांकपणी सुकण्याचें रूप घेतल्यार सर्व सुकण्यांक बचाव करूंक साध्य जाता म्हूण बगलें गे, तशेंच मनशाक बचाव करच्याक देवानी थोड्या काळाक म्हणी मनशाचें रूप घेतल्यार बरें म्हणून देवाक बगलें. देखूनच मोगाचो न्हू, देव बाळ जावन संवसारी आयलो आनी आज आमी त्या बाळकाच्या जल्माचो दीस क्रिसमस फेस्त आचरण करता. मोगाचो न्हू, सडवणच्या चरित्रेंत आमी नदर घाली जाल्यार देवान कित्याक मनशा रूप घेतलें म्हणल्यार स्पश्ट जाता. हर एका क्रिस्तांवांक आमकां कळीत आसूंक जाय देव कित्याक मनीस जालो ह्या सवालाक जाप दिवंक आमी अशी अंतले थोडे पॉयंट्स वापरयेत. तुमकां सर्वांक कळीत आसा देवान सोबीत सुंदर संवसार रचलो, मनशाक रचलो, मनशाक सर्व अधिकार ताणें दिले. आदावाक आनी येवेक रचलें, पूण आदाव आनी येवेन आडवरलेलें फॉल केल्ल्या वरवीं पातक ह्या संवसारी आयलें आनी हाचो परिणाम जावन ह्या संवसारांत मरण आयलें. पूण देवान मनशाक मरणाच्या खोंडांत पातकाच्या खोंडांत मरूंक सोडूंक ना. बागार सगळ्या मनशाक कुळाक बचाव करूंक तो एक येवजण घालता. देवाच्या आज्ञा विरोध वेतल्या इस्रायल परजेक देव मोइजे मुखान सल्लो करता. पोरण्या सल्लांत आमी आयकता. हे सुफळ जायनातल्या वेळार देव विविध प्रवाद्यांक संवसारी धाडन लोकांक बचाव दिवंक येवजण घालता. आनी हेय सुफळ जायनातल्या वेळार देव आपल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारी धाडटा. बघाचो न्हू, आनी एक दर्शन हांव तुमकां दिता. मनशा रूप घेवंक एक कारण तुमकां सांगलें. आमी आमची बोगणां आशार पाशार करूंक संपर्क माध्यमाचो उपयोग करता. जावंक पुरो वॉट्सॲप, फेसबूक, इंस्टाग्राम, ट्विटर आनी पुरा व्हिडिओ कॉलिंग सॉफ्टवेअर्स ॲप्स पुरो आसात. संपर्क माध्यमा मुखांत्र आमची बोगणां आशार पाशार करूंक जातात. कोविड-19 वरवीं सोशल डिस्टन्स एकामेकाची भेट करूंक अडखळ आसल्या वेळार संपर्क माध्यमा वरवीं आमकां एकामेका संबंद दवरूंक आज साध्य जाला. आमी आमची बोगणां एकामेका वापरूंक आमी कितें करता, थोडे संकेत वापरता. दाखल्याक सांगचें जाल्यार वॉट्सॅपांत आमी चॅट करता आसतना हाव आर यू म्हूण कोणी एकले विचारल्यार आय एम फायन म्हूण जाप घालच्या बदलाक आमी थोडे इमोजी या आमी कोंकणीन कितें म्हणटा ताका भावनात्मक मुखामळां वा स्मायली म्हणटा ती धाडटा आनी आमची बोगणां आमी एकामेका कळीत करता. सुमार 50 वयर भावनात्मक बोगणां स्मायलीज वॉट्सॅपार आसात. 5 दाखले तुमकां दिवचे जाल्यार स्मायलिंग फेस विथ ओपन माउथ अँड ओवल आयज, ताचो अर्थ पॉझिटिव्ह मूड. स्मायलिंग फेस विथ रेड चीक, ताचो अर्थ एक्सप्रेशन ऑफ जॉय. स्मायलिंग फेस विथ 3 हार्ट आयज, 3 काळजाचे गुर्तू हांगासर आनी हांगासर आनी हांगासर आमी धाडटा. ताचो अर्थ आय एम इन लव. फेस विथ सनग्लास, आमचे लागीं स्मायली आसा, बरे कुलींग ग्लास घाल्ले स्मायली धाडटा. ताचो अर्थ आय एम कूल. फेस विथ रेड कलर, ताचो अर्थ आय एम एंग्री. पळया मोगाचो न्हू, ह्या स्मायली मुखांत्र आमची बोगणां आमी आशार पाशार करूंक साध्य जाता. जाल्यार 2000 वर्सां आदीं जेजून देवान एक मांडावळ घाल्ली. ताची बोगणां मनशाक तिडसूंक ताका गरज आसली. पूण देवान कितें केलें, ताच्याच रुपाचे सुरपायेचो ताच्याच पुताक त्रिएक देवाच्या दुसऱ्या जणाक जेजू क्रिस्ताक मनीस जावन संवसारी धाडलो आनी त्या मनशा जेजू मुखांत्र आपणाची बोगणां सर्वांक कळीत केली. जेजून पिडेस्तांक गूण केलें आनी ह्या मुखांत्र देव पिडेस्तांचो मोग करता म्हूण कळीत केलें. देवान जेजून असर्यां केलीं, ह्या मुखांत्र देवी असर्यां करता म्हणून कळीत केलें. अशें जेजूकच एक देवाचें रूपणें जावन कितें म्हणटा भावनात्मक मुखामळ, कितें आमी आज वॉट्सॅपार स्मायली धाडटा. 2000 वर्सां आदीं कॉन्सेप्ट देवान उपयोग केल्लो आज आमी तो वापरता. मोगाचो न्हू, आमी मनशाक फटोवयेत आमच्या उतरांनी आनी करण्यांनी.
चिंती हांव आतां बेजारायन आसा फोनार उलयता आसतना हांवें आसून उलोवन मनशाक फटोवयेत हांव रागार आसा बरें करून शेले करून उलोवन हांव रागार ना म्हणून फटोवयेत पूण खंयच्याय मनशाक मुखा मळारची बोगणां लिपोवंक जायनात उतरान करनेन फटयल्यार तोंडान तांकां फटोवंक जायना कित्याक म्हण आतां इल्लें मास्क केल्ल्या वरवीं आमकां इल्ले कश्ट मनीस संतोशार आसा की दुखार आसा की म्हजो शर्मा वायकना थोड्यांक आतां बेजार संतोश जाता की बेजार जाता तें कळना मास्क आसा पूण मनशाचें मुखामळ पळयतना मोगाचें जर मनीस बेजारान आसा ताच्या मुखामळारच कळटा मनीस संतोशान आसा जाल्यार ताच्या मुखामळारच कळटा देखूनच देवान मनशा रूप जावन जेजूक संवसारी धाडलो फकत ताची बोगणां आमकां कळीत करचे खातीर तर मोगाचें एक सवाल आमी नियाळ केलें जेजू क्रिस्त मनशा रूप घेवन कित्याक आयलो आनी एक सवाल आमी आज नियाळ करया जेजू क्रिस्त गर्दनाच्या गोट्यार एक दुर्बळ अस्कत बाळशें जावन कित्याक आयलो ओके मनीस जावन येवंक जाय आसलें आयलो पूण एका रावळ्या रांत येवन एक जेजूक देवाच्या पुताक एक बरो जल्म आनी एक व्हडलें स्थानमान दिवयेत आसलें न्ही ह्या विशयांत चिंता आसतना म्हज्या मतीक आयिल्ले थोडे चिंतना तुमच्या मुखार हांव दवरता मोगाचें न्हू ती चिंतना कितें गे म्हळ्यार चिंतया आतां राजकीय मुखेली आसात आतां चिंतया अमेरिकाचो नवो प्रेसिडेंट जो बायडन तो भारताक आयलो म्हणटच फस्ट कितें करता सरकार पयलें रोडाचे पणवे फिल करून रोड सोबीत करतात ताचे उपरांत ताका Z+ सेक्युरिटी म्हणून मिलिटरी दितात मुखल्यान आनी फाटल्यान खारां पवनांतल्याक पोलिसांचे व्हडले व्हडले पेटे आनी हर एका रितीचे कोले रोड सुरगारोवचे व्हडले व्हडले फ्लेक्स घालचे आनी ताका अभिनंदन पाठोवचें झेले घालचे बुक्के दिवचे आनी कोले फोटो कॅमेरा व्हिडियोग्राफी जो बायडन येता व्हडल्या समावेशांत 2 उतरां उलयता उपरांत तो फाटीं वेता मोगाचें न्हू जर जेजू एक राजकीय मुखेली जावन ह्या संवसारी आयलो जाल्यार कितें जातें तसो प्रभाव थोड्याच काळाक बाळगतो आसलो व्हडले स्पीच दितो सकट ताका मानते फोटो काडटे थोडी सेल्फी काडटे कोण ना पूण उपरांत तसो प्रभाव ना पूण जेजून कितें केलें देवान तशें करूंक ना एका गोरवाच्या खवणेर गर्दनाच्या गोट्यांत जेजू जल्मालो कित्याक म्हळ्यार साद्या लोकांक ताका भेटोवंक जाय साद्या लोकांक ताका पळोवंक जाय साद्या लोकांक ताचे लागीं उलोवंक जाय जेजूक भेटोवंक कोणाचीच अडखळ आसूंक नजो म्हणल्या खातीर जेजू अस्कत बाळ जावन खवणेर जल्मालो जर रावळेरान जल्मल्ले जाल्यार ताका थंयसर शिपाय आसले आनी ताका राखवणी आसली आमकां सद्या मनशांक जेजूक पळोवंक भेटोवंक जाते ना पळया देवाची मांडावळ कितली वर्ती देखून मोगाचें न्हू जेजू एक बाळ जावन खवणेर जल्मालो निमाणें मोगाचें न्हू आयच्या शुभ वार्तेंत आमी आज नियाळ केलें कितें गे म्हळ्यार जेजू गोरवाच्या गोट्यांत कित्याक जल्माता म्हणून भोव स्पश्ट रितीन विवारसिला लुकाचो वांजेल अध्याय 2 वाक्य 1-14 पर्यंत आयचे शुभ वार्तेंत ते घडीत स्पश्ट सांगलां मोठ्यान सांगचें जाल्यार ऑगस्ट चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी संवसाराचें जनगणन करूंक आदेश दिलो देखून सोमेस्त आपलें नांव दाखल करच्याक आपल्या स्वंत गांवाक गेलीं आनी नजरेंतल्यान वस्ती करनासली जुजे आनी मोरी 90 मैला 90 किलोमिटर पयण करून चलोवन बेतलेमा वेतात कितले दीस लागले आमकां कळयत ना तवळ मोरी भरली गर्भेस्तीन आनी तिच्या प्रसूतपणाचो वेळ लागीं पावुल्लो बेतलेमाच्या छत्रांत तांकां जागो मेळोंक नासलो देखून गोरवाच्या गोट्यांत मोरी जेजू बाळकाक जल्म दिता उपरांत आमी आयकता बोकऱ्याक सोरोवच्या गोवळ्यांक बाळकाची पयली भेट केली तर आमकांय ताची भेट करूंक खंडीत साध्य जाता न्हय गे देखून मोगाचें न्हू CNN IBN एक न्यूज चॅनल 2010 इसवेंत समाजेंत विशेष सेवा दिल्ल्या एका मनशाक एक एवॉर्ड दिवन ताका सन्मान करची रिवाज आसली आनी 2010 वर्सा बेंगलोरांत वस्ती करच्या टी राजा ताका सकड
आटो राजा म्हणून वळखतात ताका बेस्ट सोशल वेलफेअर अवॉर्ड म्हणून दितात आनी ह्या वेळार ताका अवॉर्ड दिल्या उपरांत कार्यनिर्वाहक ताका सवाल करता तुका बेस्ट सोशल वेलफेअर अवॉर्ड मेळ्ळा तुवें समाज सेवा आज केल्याय जाल्यार तुका प्रेरण कोण आनी त्या वेळार तो म्हणटा हांव एक अशिकपी 3री क्लास पासून मात्र शिकला इंग्लीश म्हाका उलोवंक येना जाल्यार तो इंग्लिशान आपली बोगणां सांगता हांव इस्कॉल सोडतां कित्याक म्हाका वायट इश्टागत आशिल्ली आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांनी घरांतून म्हाका भायर घालो आनी हांव रस्त्यार भोंवून आसल्या वेळार म्हाका आसरो कोणें दिलो ना म्हाका वायट संवय म्हज्यो सोडल्यो सोरपणाची बुद्धी आयिल्ली निमाणें कुणीय करन हांव जैलाक गेलो आनी जैलांत भायर आयिल्ल्या वेळार ताका कोणेंय सांगलें मदर तेरेसा विशांत आनी मदर तेरेसा विशांत आयकल्ल्या उपरांत ताका एक बरी आलोचना आयली कित्याक हांवें समाजीक बरें करूंक नजो देखून तो इंग्लीश भाशेंत त्या कार्यनिर्वाहक म्हणटा बिहायंड मदर तेरेसा देर इज अ हिरो नेम्ड जीसस क्रायस्ट उपरांत तो म्हणटा आय प्रेड टू जीसस टू मेक मी लायक मदर तेरेसा अँड गॉड हॅज मेड मी स्मॉल मदर तेरेसा इन कर्नाटका सुमार 14 वर्सांनी तो सांगता 2010 इसवी ताणें सांगिल्लें 14 वर्सांनी 3000 निराश्रितांक ताणें आसरो दिला कोण रस्त्यार आसा गत धरनात तांकां आसरो दिला 1400 लोकांक मोर्चा पयलें तांकां निमाणी आशा जारी करून एक बरें मोरोंक ताणें अवकाश करून दिला आनी तो म्हणटा थोडी मोर्चा पयलें म्हाका ॲपल खावंक जाय कोकोकोला पिवंक जाय पेप्सी जाय आयस्क्रीम खावंक जाय तांच्या जिवितांत तांणी खाय नासलें वस्त खावंक जाय तांची निमाणी आशा हांवें जारी केली संतोशान तांकां मरोंक अवकाश करून दिलो हांव म्हज्या तेगा भुरग्यां सांगता आनी पत्नीन सांगता येस घरांत हांव वस्ती करता आनी म्हजो आखरेचो स्वास आसता पर्यांत हांव थंयच जियोंक हांव निर्धार केला पळया मोगाचनो टी राजा ह्या आटो राजा क्रिस्तांव क्रिस्तांव म्हाका हांव नेना मदर तेरेसाच्या कामांत हांव प्रेरण जोड न्हू तो ताच्या हातांत साध्य जाल्ल्या जाणा तितल्याक बरें काम करता आज कोविड-19 पिडा आयिल्ल्या वरवीं मोगाचनो आमच्या देशांत आमच्या समाजांत आमच्या वाड्यांत आमच्या कुटुंबांत समस्येत सडल्यात दुबळीकाय सडल्या जायते लोक कश्टार आसा तर ती राजा अशिकपी मनशाक मदर तेरेसा तिणें एक निराश्रित आसरो दिवन बरें कामां केलीं जाल्यार आज आमी येनाताला बेसाचार करच्या संदर्भार ह्या कोविड-19 कश्टाच्या वेळार आमच्या शेजारा आमच्या वाड्यांत आमच्या समाजेंत जो कोण गरजेंत आसा ते समजून ताच्या गरजांक आमी पावलां जाल्यार जेजू क्रिस्त मनीस जावन संवसारी येवन ताणें मनशाक बरें केल्ल्या बरी आमी जर केलें जाल्यार येनाताला फेस्ताक विशेश अर्थ मेळटलो देखून एवक्रिस्ताच्या उंड्या रुपार आमच्या काळजांत तोच जेजू क्रिस्त आयिल्ल्या वेळार आमी मागया जेजू बरी मदर तेरेसा बरी त्या टी राजा बरी आमी पेल्याच्या गरजांत पावोवन पेल्याक कुमोग करूंक आनी बरें करूंक कृपा मेळोवन दी म्हूण आमेन. उबे रावया आमच्या बाबर्ताची विसरणी आमी करया एकच ते वाग म्हणटा सर पदवेदार बाबतो सर्ग आनी भितुमेचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूचो रचणार आनी एका सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा देवाचो एकलो स्फूर्तो सर काळा आदी बापात हांव जल्मला देवात हांव देव उजवळात हांव उजवाड खऱ्या देवात हांव उजलो खरो देव तो देवात हांव जल्मला ताका रसूंक ना बापाच्या सैंबाचो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात आमा मनशा पासून आनी आमच्या सडवणे पासून सर्गात हांव देवलो आमची तकली बगोवया आनी पवित्रत्म्या वरवीं अंगवार मरयेचे बुधरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासून पोंस पिलाताका ताका कुर्सार मारलो ताणें कसपरान सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गात चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे रासवटकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा
ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुता ताम निवसला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रभाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापलेले सभेक सतमंता पातकाच्या भक्षणे खातीर एक पवित्र नासा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सस्ताच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. आमची सर्व प्रार्थना सुमयाच्या पांयांतळ दवरया. आमच्यो सर्व गरजो काळजाचे अथरेग आतां सोम्या मुखार आमी उबारून दिवया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभेचो मुखेली पापा फ्रांसिसाक सोर बिस्पांक याजकांक आनी धर्मिकांक ल्हानांतल्या ल्हानांतय जेजूक पळोवचें आनी परजेक बरे देख दिवचें भाग फावो कर म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचे मागणे आयक. देशाचें सुकान हातीन घेतलेल्या सोर मुखेल्यांनी आनी अधिकाऱ्यांनी दुबळ्या धाकट्यांची आनी गरजेवंतांची गरज समजून पूरक आसची योजना रुपीत करूंक प्रामाणीकपणी ती कार्यगत करूंक तांकां शिकय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमी सर्वांनी गवळ्या आनी उदेंदीच्या ज्योतिशांबरी जेजू बाळकाची सोदना करूंक आनी असामान्य व्यक्ती आनी संगतींनी ताची वळख धरून खरें आराधन करूंक तुजी दैवीक शक्तीन आमकां बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांक आनी भुरग्यांक जेजू थंय ओडणी आनी भावार्थ सडय. परगांवांत आनी गांवांत वावुरतेल्या सर्वांक कामा संबंदी आसते सोर आकांत निवार. दिसपडतो वावर करून ग्रास जोडतेल्यांक सदां पावतें काम लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पिडेस्त आनी उतार प्रायन कश्टतेल्या सर्वांक कुटुंबा सांद्यांनी मोगा सांगाता जाय पुरती सेवा दिवन नातालां संभ्रम फळादीक करूंक कुमोग कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या संभ्रमान भागीदार जाल्ल्या आमकां सर्वांक तुजें दैवीक बेसांव दी. दिसपडत्या जिणेंत जेजूक भेटोवन ताका आराधन करूंक तुज्या स्पिरितान आमकां सर्वांक बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या दिसांनी आमच्या समाजीन आनी सगळ्या संवसारार आयिल्लें हें कर्ग आनी पिडा निवार. आम्हा सर्वांची पातकां तूं भोगसी. कोरोना पिडे लागिल्ल्यांक बेगीन सुगूण कर. तांची सेवा करच्या दाक्तेरांक नर्सांक सर सिब्बंदी आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी भर दोळे आमचे दंपया. आमचे सर खासगी गरजो इरादे आतां आमी सोम्या मुखार उबारून दिवया. सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा तुज्या पुताक तुवें ह्या संवसारींतल्यान तुजो मोग तुवें आमचेर वतलोय आनी तसो मोग तुज्या पुतान हेरांक दिवंक तुवें आपयलें एकामेकाचो मोग करा. आमी मोगाची व्यक्ती जावन तसो मोग आमच्या कुटुंबान आमच्या समाजीन आमच्या वाड्यान आमच्या फिरगत दिवचे मरी फात तेंच देवाचे रास बांदून हाडूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावन मागात. भोव मोगाळा बाबा, तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशां पळयन तुका एकवटलें. हो अजापवंत गूढ संभ्रम जी भेटोवणी हे प्रकाश बरी राती आमी तुका करता, ती तुका मानोमून आनी तिचे वरवीं आमकां अदीक अदीक ताचे सारकी कर म्हूण आमी मागता. त्याच पुता तुज्या पुताचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुव्या. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ खायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवा वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन आमची काळजां देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. असल्या दिनवशी काळजान भोव दयाळ बाबा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी ही देणी हाडल्यांत. ती तूं मानून घे आनी तांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कालतेपणी मागता. तुजे कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी चलय. आख्या पितुमेचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या बागेवून बापा पासोत, पिटर पाऊल आमच्या गवळी बापा पासोत आनी धर्मदुतांनी परगटलेलो तोच खरो भावार्थ सांबाळतल्या आनी शिकयतल्या पासोत. सर्वेस्परा तुज्या साखरा आनी साखरणे खातीर आमची मागणी आयक. तुज्या वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांची दया कर. आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. ससनाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाकाडूंक हें बलिदान आमी भेटयता.
आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी ताराण आमकां सुमेस्तां लाभच्याक ते आमी समर्पिता. अख्ख्या पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी आज भगवंत ओंकार मरयेन आपल्या ओंकारपण सांबाळून संवसाराच्या सडवंदराक जल्म दिलो ती भोव पवित्र रात संभ्रमता. आनी तेच ओंकार मरयेक तेच जेजू क्रिस्ताचे आमच्या समया आनी देवाचे सदांच मायेक आमी भक्तीन वंदिता. तेच परी तिच्या पतीक भगेवन जुजेक भगेन पेद्रू पावलो आनी आंद्रे ह्या तुज्या धर्मदुतांक आनी रक्षसांक आनी समेस्त तुज्या भगवंतांक आमी वंदिता. तांच्या पुण्या आनी मागणाच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा, तुझ्या मणियऱ्यांची आनी सगळ्या कुटुंबाची इधेनी मानून घे आनी ह्या जिवितांत तुजी सर्वस्काय आमकां दी. सासणाचे क्यास्तींतली आमकां निवार आनी तुवें विंसून काडलेल्या मोदें दयेन आमकां घे. सर्वेस्परा, ह्या देणयाचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुजे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोंसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर्व पदवेदारा बापाक दोळे उबान दिन वाचलो आनी ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासूत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उडासा करात. बावर्त सोगुट परगटव्याम. बापा, आमी तुजे मणियरी आनी तुजी परजां तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो भक्तीपणी उडास करता आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मैमेवून देवा आमी तुका समर्पिता ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बली हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स. हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या नितीवन साकरा आबेलाची देणी बावर्ताच्या बापा अब्रामाचो यज्ञ आनी तुज्या याजका मेल्की सदकाची बेटवणी तुवें मानून घेतली. तेच परी हें बलिदान तुका मानोम. सर्वेस्परा, तुजो दूत हें बलिदान सर्गा तुजे मुखार व्हरू म्हूण आमी कालतेपणी मागता. अशें
ही वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत थेंवतल्या आमा सोमेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देन्यांनी भरू. सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्यांची काकूट कर. भोवरताची मोर आसून ती आमचे आदीं गेल्यांत आनी विशेवांत आसात. तांकां आनी क्रिस्त थंय मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सूख आनी शांती मेळो. आनी आम्हा पातक्यांक तुजे अगणीत काकुळतेचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोवंक नाका, पूण आमची पातकां बगोस आनी जुवांव स्तेपान मातियस बार्नबास ह्या तुज्या धर्मदुतांच्या आनी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सर्व बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन गावुया. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवळ, दया करून ह्या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे आनी बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे वावरताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमादिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. ओगाळ बाबा भयणीनो, जेजू क्रिस्त आज जल्मोन तीस शांती समाधान आमकां हाडून आयला.
ती समाधान आणि शांती एकामेका संतोषान आमी वांटून घेवया. पळया, ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जीवनाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी.
तुव्याम जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बाबा व्हडे कुशलखायेन आणि दिनवशी काळजान आमच्या सोडवंदराच्या जल्माच्या संभ्रमात आम्ही वांटू घेतलो. ह्या संवसारांत ताच्या जिविताची भागीदारां तूं आमकां करताय देखून तुज्या भुरग्यांक सोबतात असले आमचे जिवीत जावं आनी सर्गात ताचे महिमेत आमकां वांटेली हे आमी विश्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. दबाजीक आशिर्वादा तुमच्या तकल्यो बगयात. अगणित मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो काळोख पयस केलो आनी ताच्या महिमेवन जल्मा वरवीं ही पवित्र रात जळीत केली. थोस्सू बाप आगुनाचो काळोख पयस करूं आनी सुगुणाच्या उजवाडान तुमची काळजां भरून. बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोष बरीत खोबार घोवळ्यांक दिवन आपल्या दुतांक पाठयले. तस्सो बाप तुमची काळजां संतोषान भरूं आनी शुभ वर्तमानाचे दूत तुमकां करूं. बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं सर्गा आनी संवसारा मदें एकवट घडोवन हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टगात दिवं आनी सर्गींच्या सुखाक तुमकां पावों. आनी सर्व पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी तुमचे सवय सदां आसूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. दयेकन बसा. देवान मनीस जावन आमचो मोग केल्ली पवित्र राती. फाल्यां नातालां फेस्ताचो दीस आमी फिरगज ह्या जाग आनी मिसाच्या बलिदानाक हजर आसलो आमचोच ह्या जाग पद मेलवीन तुमकां ह्या मिसाच्या बलिदानाक हजर आसलेल्या सर्वांक तुमच्या घरा आसल्यांक आनी परगांवांत आसल्यांक आनी ह्या संभ्रमान भाग घेवंक आसा जाल्ल्या सगळ्यांक बागी नातालां फेस्त मागता. मॅरी क्रिसमस टू यू ऑल. एकामेकीला हांसो पाठोवन एकामेका मॅरी क्रिसमस म्हणा. It's a feast of happiness. Let us make merry and be happy. जेजून हाडलो संतोष एकामेका आमी वांटया. ह्या प्रस्तुत वर्सा ह्या परिस्थितीक लागून क्रिसमस फेस्ताचो दबाजो इल्लो चप्पो जाल्लो असो दिसता. तरी जेजून हाडलो तो संतोष ताणें हाडिल्ली शांती ताचे मोगाचे राज आमच्या काळजांनी सदांच आसा. तो संतोष उणो जावंक नजो. जेजू सदांच ताच्या राजांत जिवंक आमकां फोव करून दी म्हण आमी मागया आनी ताच्या आशिर्वादां जोडया. ह्या वर्सा आमी मीस इगर्जे भितर केलां तरी जायती तयाराय जायती मांडावळ करूंक आशिल्ली. सक्कड वेवस्थीत रितीन जालां. भायर बसलेल्यांक मिसाचें बलिदान दिसलां. ही वेवस्था करूंक आदार दिल्ल्या समेस्तांचो हांव उपकार बावडटां. गद्दनाचो गोटो केल्ल्या आमच्या ICVM संद्यांक तांकां मुखेलपण दिल्ल्या आमच्या सहायक विगाराक तांकां आपल्योच गद्दनाच्या गोट्याच्यो वस्तू हाडून दिवन ताच्याच वाड्यान गद्दनाचो गोटो करच्यो वस्तू हाडून दिवन मार्गदर्शन दिल्ल्या श्री लॅन्सी मॅनेजर्स होली क्रॉस वाडो हाका आमी प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या पोटीचो गद्दनाचो गोटो सुपर जाला. एक थाळयो तांकां आमी दिवया. भोव अपुरब्या रितीन गद्दनाचो गोटो केला. तुमी मिस जाल्या उपरांत थंयसर वचून एक दिश्ट घालयेत. अपुरब्या रितीन गद्दनाचो गोटो सोंपता. थंयसर जेजू जल्मालें दृश्य आमकां दिश्टीक पडटा. भोव रंगीन रितीन गायन केल्ल्या आमच्या गायन मंडळीच्या सर संद्यांचो वजत्र केळिल्ल्यांचो कोयर खंडार केल्ल्याचो हरी एकल्याचो कोणाचें हांव नांव काडिना सगळ्यांचो भोव अपुरब्या रितीन तांणी गायन केलां. आनी आमचे कोयर बोंदलचे कोयर भोव सुपर कोयर जावन आसा. सक्कड गायन मंडळीचो हांव उपकार बावडटां. गायन भोव अपुरब्या रितीन जालां. तुमचें कॅरल सिंगींग आनी गायन आमकां रुचलां. व्हडलीं दोन नेकेत्रां केल्यान तुमी पळयतात. एक गद्दनाच्या गोट्या वयर थंयसर रोडाक फेस करून गेलां आनी एक हांगासर इगर्जेच्या वयर गेलां. ही आमच्याच फिरगज घरांनी केल्लीं. तांचें नांव हांव सांगूंक वचना. ह्या दिशी वावर केल्ले आनी तांकां साकर दिल्या समेस्तांक देव बरें करूं. ह्या फेस्त मिसा वेळार ह्या फेस्ता वेळार आमी 3 स्पर्धे मांडून हाडिल्ले.
गर्दनाच्या गोट्याचो स्पर्धो नेकेत्रांचो स्पर्धो आनी ग्रिटिंग्स कार्ड स्पर्धो हातूंत भाग घेतिल्ल्या सर्वांक मस्त तरेन भाग घेतलो सर्वांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी विजेस जाल्ल्यांक आमचें अभिनंदन पटयता हे स्पर्धे आयोजीत केल्ल्यांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा 2 स्पर्धांचे वरवणी जाल्या ताचें फलीत आमचें अशें आसा ग्रिटींग कार्ड कॉम्पिटिशनांत जायत्यांनी पात्र घेतलो आनी हीं जावन आसात विजेता पयलें भोवमान आपणयता डेनिटा जॉयस डिसोजा सेंट विन्सेंट दी पॉल वाडो दुसरें भोवमान आपणयता सुनीता डिसोजा लुड्स वाडो आनी तिसरें भोवमान आपणयता गीता सेरियो सेंट सेबॅस्टिन वाडो आनी स्टार कॉम्पिटिशनाचें फलीत आमचें अशें आसा पयलें भोवमान आपणयता सांबाजील वाडो दुसरें भोवमान आपणयता हॉली ट्रिनिटी वाडो आनी तिसरें भोवमान आपणयता इन्फेंट जिजस वाडो सगळ्यांक एक ताळयो पेटून आमी अभिनंदन पटोवया गर्दनाच्या गोटाची वरवणी गर्दनाच्या गोटाची नांवां दिल्ल्यांक आमी वैयक्तीक रितीन सांगतले हांव आमच्या लितुर्जीक समितीच्या सन्यांक आनी तांकां सहकार दिल्ल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा लितुर्जीक चलोवन व्हेल्ल्यांचो मांडावळ केल्ल्यांचो भायर भितर कदेलांक घालून वेवस्था केल्ल्या समेस्तांचो आनी कुंभाराची मांडावळ वेवस्थीन केल्ल्या हर एकल्याचो आनी तांकां आदार दिल्ल्या समेस्तांचो हांव उपकार दवरतां तांकां देव बरें करूं म्हणटा ह्या फेस्ताच्या खर्चा बाबतींत थोड्यांनी आमकां मुद्दम आनी दान दिलां समेस्तांक आमचें वंदन तुमकां देव बरें करूं मिसाच्या अखेरेक सर्वांक तुमकां केक वांटतात ही केक हर एका वर्सा स्पॉन्सर करता बाळोक मरीवाड्याचें कुटाम आपणाचें नांव नाका म्हणटा आनी सांगलां तांचो आमी उपकार दवरता तांचे देवाचे आशिर्वाद मागता मिसा उपरांत तुमकां सगळ्यांक केक मेळटा मिसाच्या अखेरेक आतां निमाणें गीत गायता आसतना बाळकाचो उमो आसा तुमकां आमचे स्वयंसेवक मार्गदर्शन दितले बाळकाचो उमो तुमी तकली बगोवन बाळोकाक मान पटोवन ह्या हात मुखार व्हरून तुमच्या कपलाक हात लावन ह्या रितीन तुमी बाळकाचो उमो घेवयेत कोण बाळकाक आपोवन नाकात भद्रतेच्या दृश्टीन तुमी नमस्कार करयेत आनी बाळका मुखार हात व्हरून तुमी कपलाक तुमचे हात व्हरून बाळकाक तुमी मान करयेत आनी खुशेची खाणीक तुमी घालयेत ही खाणीक ह्या आमच्या क्रिसमस फेस्ताच्या खर्चा बाबतीन आमी उपयोग करतले फाल्यां क्रिसमस फेस्ताचो दीस मीस ये पर्यंत आसात सकाळीं 6 वरार पयले मीस 7:30 वरार दुसरे मीस 9 वरार तिसरे मीस संजेच्या मिसा ह्या संजेच्या मिसाक येवंक आसात जाल्ल्यांनी फाल्यां खंयच्याय एका मिसाक हजर जावन क्रिसमस फेस्त आचरण करचें आयचे मीस आमीन सफिरगज ह्या जाकांनीच भेटयल्लें प्रधान ह्या जाग जावन आमचो नवो सहाय्यक विकार मनाचे बाब रुपेश तावरो आनी मिसाचें बलिदान भेटयलां आनी भोव अपुरबायेचो प्रसंग दिला आमच्या प्रिंसिपल बाब क्लिफर्ड पिंटोन जेजू कित्याक मनीस जावन आयलो आनी जेजू कित्याक त्या कनिश्ट रूप घेवन त्या गर्दनाच्या गोट्यान जल्मालो ह्या 2 विशयांचेर सविस्तार रितीन समजणी बरी शर्मावतांनी आमकां दिला तांचो आमी उपकार दवरता तशेंच सा भेटोवणी केल्ल्या आमचोच फादर मेल्विन पिंटो MSIची ह्या जाग तांचोय आमी उपकार दवरता दुबळ्या कुटुंबांक कुसवार वांटिल्ल्या स्वामी सेंट पॉल सभेच्या संध्यांचो तांकां सहकार दिल्ल्यांचो तशेंच आमच्या दोनूय स्कुलाच्या स्टाफाक आनी गरजेच्या सिबंदीक हर एक वर्सा कुसवार दिता एक कुटाम सांजोकी मोडो तांचोय आमी उपकार दवरता फुलची फुलां म्हणलें कोंकणी संप्रदायीक पदांची सीडी आमच्याच फिरगेजीच्या थोड्या धाकटुल्या भुरग्यांनी गायन केलां त्या सीडीन तांकां प्रोत्साव दिया सीडी थंयसर स्टॉलान मेळटा तुमी घेवन तांकां तुमचो सहकार दिवेत आज मिसा उपरांत कितेंच कार्य आसचें ना तुमी जाणात एक फावटी कर्फ्यू आसा म्हणून सांगलें आतां कर्फ्यू रिलॅक्स केला पूण आमी मांडावळ गेल्ली कसलेंच कार्य मिसा उपरांत आसचें ना तुमी एकामेका बरें फेस्त मागोवन भायर वयता आसतना गेटी कडेन थंयसर स्वामी सेंट पॉल सभेचे सांदे तांच्या सभेच्या बऱ्या कामा खातीर दुबळ्या धाकट्याची ते सेवा करतात आनी ह्या वर्सा कोवीड पिडेक लागून घरांनी येवन तांणी कलेक्शन करूं ना मस्त दुबळ्यांक ते कुमोग करतात स्कॉलरशीप दितात तांकां तुमचो सहकार दिया कितें तुमी क्रिसमस फेस्ता वेळार तुमी खर्चितात एक वांटो ह्या दुर्बळांक दिया तांचे थंय आमी जेजूक पळोवया देखून तुमचो सहकार दिवंक हांव तुमकां उलो दितां परत तुमकां समेस्तांक भगिनी नतालांपेस मॅरी क्रिसमस हें फेस्त आमकां व्हडल्या रितीन आचरण करूंक जावना तरी हो दाबो जो आमच्या काळजान सुम्यान हाडुलो संतोश आमी अनुभव करून आसा वन्स मोर हॅपी क्रिसमस मॅरी क्रिसमस टू ऑल ऑफ यू गॅदर्ड हियर तुमकां सगळ्यांक बाळक जेजूची आशिर्वाद आमी मागता उबी रावया निमाणें गीत आमी गायता आसतना बाळका जेजूच्यो 2 नव्यो इमाजी हाडल्यात तांचेर
आता आशिर्वादाचे मागणे. सर्गींच्या बापा, तूं मनशा रूप घेवन ह्या संवसारांत आयलोय. मनशामध्ये कनिश्ट मनशाचें रूप तुवें घेतलें आनी किरकोळ बाळ जावन त्या गद्दरांच्या गोट्यान तूं जल्मालोय. शिकोवंक आमकां मनशापण, खालतेपण आनी दुबळिकायेची मौल्यां. हांगासर आसात तुज्या पुता बाळका जेजूच्यो ह्यो इमाज्यो प्रतीक. ह्या इमाजीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. बाळका जेजूचे रुपणे जेजूचो बाळपण आमकां उडास हाडटात. ह्या रुपण्याक आमी मान करता आसतना आमकांय तुज्या बेसांवांनी भरूं. आमच्या काळजांत जेजून हाडलेलो शांती, संतोश, समाधान भरपूर मापान भरूं आनी आमकां सगळ्यांक तुज्या राजांत जेवंक फोव कर. ही म्हाजी आशिर्वादीत कर. तूं जी येताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. Amém.